बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 13 तारीख, संध्याकाळच्या 14व्या हप्त्याचो सोनवार. आम्ही अंडेसाची सांत तेरेज एक कर्मेलित माद्र ही सोडास आम्ही काढतो. ती केवळ 20 वर्षा प्रायची. सेंट ट्रीज ऑफ जीसस और सेंट ट्रीज ऑफ एंडेस. एंडेस म्हणसो गाव. आज आम्ही आईच्या पहिल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. आईचे पहिले वाचप इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले अध्याय 6 वळी 1 तावन 2 उपरांत 3 तावन 8 पर्यंत. उज्जिया रायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एका उंच सिंहासनार बसलेलो पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदिर भरल्लें. ताचे वयर आसले सेराफीम हांकां जण एकल्याक 6 पाकटे आसले. ते एकामेकाक अशें म्हणटाले, पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर देव. सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. तांचे बोबेच्या आवाजान दारवंत हल्ले आनी मंदिरांत धुंवर भरलो. तेन्ना हांवें म्हळें, हाय म्हजे खाटा, म्हजो नाश जालो मो, कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबारांच्या सर्वेस्पराक हांवें पळयला. तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबो रावलो. ताणें म्हज्या वंठाक लायलो आनी म्हळें, पळय, हो तुज्या वंठाक लायला. तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजें पातक बोगसलां. तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें, हांव कोणाक धाडूं? आमचे पासत कोण वेतलो? हांवें जाप दिली, आपले हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, इसाइया प्रवाद्याक मेळिल्लें दर्शन सांगतच ताका प्रवादी जावन नेमलेलो विवर आतां आमी वाचल्या वाचपान आयकलो. एक घडी जें कितें आमी आयकलें तें आमच्या मोतींत आमी पिंतरावया.
हांवें म्हळें इजाया प्रवाद्याक आपणाचो प्रवादी जावन विंचलेलें गडीत आयच्या वाचपांत आमी आयकलें. देवाचें दर्शन कशें प्राप्त जालें तें आमी समजून घेतलें. हाका इंग्लिशांत कॉल नरेटिव्ह म्हणटात. म्हणजे आपोवण्याचो एक विवर वा आपोवण्याची एक रीत. आनी पवित्र पुस्तकांत तुमी खंयच्याय एका प्रवाद्याक आपयिल्लें ग्रंथ वा विवर घेतलो जाल्यार जे कितें हांगासर आमी आतां समजूंक प्रयत्न करता ते अंश तुमकां पळोवंक मेळटात. वा इंग्लिशांत हांवें सांगचें जाल्यार कॅरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ कॉल नरेटिव्ह. एका आपोवण्याची लक्षणां. कसली लक्षणां आज आमकां पळोवंक मेळटात. पयलें पळया, देवाच्या महिमेचें उगडापण. पयलो अंश देवाच्या महिमेचें उगडापण. इजाया प्रवाद्याक एक दर्शन मेळ्ळें आनी थंयसर देवाच्या महिमेचें उगडापण जालें. आनी कसली महिमा? सर्वेस्पराक एका उंच सिंहासनार बसलेलो ताणें पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदीर भरल्लें. ताचे वयर आसले सेराफीम हांकां जण एकल्याक स पाकटे आनी ते म्हणटाले, पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर देव, सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. आनी तांचे बोबेच्या आवाजान दारवंत हल्ले आनी मंदिरांत दुवर भरलो. पळया, a revelation of God's glory. देवाच्या महिमेचें उगडापण. मोरी एक बरी खबर हाडलेलो विवर पळया. थंयसरी देवाच्या महिमेचें उगडापण जाता. देव कोण, कशें म्हणून गाब्रिएल बडवो मोरयेक विवरिता. हांव तें तुमकां वाचून सांगना, तुमकां होमवर्क तें. जे कितें आज हांव इजाया प्रवाद्या विशयी सांगता तें न्हय मात्र हांगा इजाया प्रवाद्या विशयंत बगार खंयचेय तुमी विवर घेतलो जाल्यार थंयसर तुमकां तें पळोवंक मेळटा. ते तुमी होमवर्क जावन घेवचें. दुसरें, देवाच्या महिमेचें उगडापण जाता आसतना तें उगडापण ताका आपूण अस्कत, आपूण फावो न्हय म्हणून सांगूंक प्रेरण दिता. केन्ना देवाचें उगडापण जाता तेन्ना जे कोणाक तें उगडापण जालां तो व्यक्ती म्हणटा, हांव एक अस्कत मनीस, हांव ना फावो, असलें दर्शन घेवंक हांव फावो न्हय. पण हांगा आज तशेंच घडलें. इजाया प्रवादी म्हणालो, म्हजो नाश जालो हांव गेलो. कित्याक हांव एका मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. आज म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबरांच्या सर्वेस्पराक पळयलां, हांव पळोवंक फावो न्हय. हांव एक ह्या देवा मुखार हांव कोण? हांव पातकी, हांव मेळ्या वंटांचो, हांव पातक्या सांगाता जियेतां. त्या देखून
ह्या देवाचें दर्शन हांव पळोवंक फावो न्हय. हांव अस्कत, हांव अबल, हांव ना फावो. मोरयेक गाब्रिएल बडव्यान बरी खबर हाडल्या वेळार मोरी कितें म्हणाली? हांव आजूनय आंवकार, हांव आजूनय आंवकार. हें म्हज्यान साध्य आसा गे. पेद्रूचें आपोवणें लूक अध्याय 5 वळी 1-11. परत्यान तुमकां होमवर्क तें वाचा तुमी. आनी जें कितें हांव इजाया प्रवादी विशयन सांगता तें ताचे थंय मेळटा गी, पळोवंक मेळटा गी ना घेवन पळया. होमवर्क. पयलें रेवलेशन ऑफ गॉड्स ग्लोरी, देवाच्या महिमेचें उगडापण. त्या उपरांत रिपेंटन्स, आपणाचें उणेपण वळखून घेता. आनी त्या उपरांत क्लेन्सिंग, नितळ करचें. कितें नितळ जालें हांगा? तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबो आयलो. ताणें तो म्हज्या वोंटाक लायलो आनी म्हळें, पळय हो तुज्या वोंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजें पातक बोगसलां. भोवनुनी बरीनो, केन्ना आपयलेलो व्यक्ती आपूण ना फावो म्हूण सांगता, आपूण अस्कत म्हूण सांगता, आनी त्या वेळार देव ताका एक सायन दिता, एक संकेत दिता. आनी त्या मुखांतर म्हणटा की तूं एकसुरो न्हय, तूं अबल न्हय, हांव तुका सत्यवंत करता. पळय तशेंच जालें हांगा. हो म्हणलो ना हांव ना फावो. देव म्हणलो ना फावो म्हणनाका, तुका हांव नितळ करता, तुका हांव म्हज्या सत्तेन भरता. तूं ना फावो वय, पूण तुका हांवें आज म्हजो मोणयेरी कशें, म्हजो प्रवादी कशें नेमला. मोरी म्हणाली हांव आजून आंवकार. भियेनाका, हांवें तुका एक संकेत दिता, तुका एक खुणा दिता. एलिझाबेथ गर्भेस्त जाल्या. देवाक असाध्य म्हणचें कितेंच ना. सो 3 लक्षणां येदोळ आमी पळयलें. पयलें देवाच्या महिमेचें उगडापण. दुसऱ्यान आपूण अस्कत म्हूण वळखून घेवचें. त्या उपरांत ताची अस्कतकाय काडून उडोवचें आनी एक खुणा दिवची. आनी आखरेक आतां जे कोणाक देव विंचता पळया तो ते मिसांव स्विकार करूंक तयार जाता. देवान विचारलें आतां कोण वेता, कोणाक धाडूं? इसाया प्रवादी म्हणटा अरे हांव रेडी आसा, हांव रेडी आसा. मोरी म्हणाली आपले सुमेची चारंडसे. पळया तर हर एका आपोवण्यांत ह्यो 4 संगती आमकां पळोवंक मेळटात. आतां बायबल उक्तें करण जावं पुरो खंयच्याय प्रवाद्याचें वा मोरयेचें, पावलुचें, पेद्रूचें आपोवणें तुमी पळया आनी ह्यो संगती तुमकां थंयसर पळोवंक मेळटात. भोवन आनी भयणीनो, आज जेजूक ह्या संवसारी प्रतिनिधित्व करचें थंय आज जेजू विचारते आसा हांव कोणाक धाडूं, हांव कोणाक धाडूं? म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या कामाच्या जाग्यार जेजू जावंक हांव कोणाक धाडूं? कितें म्हणटाय तूं? तूं कितें म्हणटाय? भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाच्या महिमे विशयंत उल्लेख करता. आनी अशें उल्लेख करतना ताका एका राजा भाशेन, एका राया भाशेन वर्णिला. पळया किर्तनाचो श्लोक आसा
सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो बरला, पदवेची आंगवस्त्र तो नेसला, अधिकाराचो पाटो ताणे पेंगटाक बांदला. आरंभातावन तुझे सिंहासन उबे आसा. पळया कशें कीर्तनगार देवाक एक राया भशेन वर्णिता आनी ताची महिमा सदांकाळ बाळटा म्हूण तो सांगता. तर हें कीर्तन आतां आमी भक्तीपणान मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो बरला. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो बरला. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला, पदवेची आंगवस्त्रां तो नेसला, अधिकाराचो पाटो ताणें पेंगटाक बांदला. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो बरला. पृथ्वी तुवें तीर केल्याय ती बिलकुल हलची ना. अरंभातावन तुजें सिंहासन घट उबें आसा, ससनातावन तूं आसाय. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो बरला. तुजें उतर सर्वेस्परा केदींच हालाना बदलना. संवसार सरासर तुज्या घरांत फंगतली पवित्रताय. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो बरला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर,
आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोव न्हू बडिनो, फाटल्या 2 दीस आदीं हांवें एक स्पेशल स्कॉलरशीप प्रोग्रामा विशयंत अनाउन्स केल्लें. 5,000 रुपया लेखान 25 भुरग्यांक स्कॉलरशीप. टोटल अमाउंट 1,25,000. हाका येदळूच आमकां 1,00,000 रुपये दान जावन आयला. दान दिल्ल्या उदार मनाच्या मनशांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमकां 25,000ची गरज आसा. जे कोणाक ह्या बऱ्या कामाक आमचे संगी हात मेळोवंक जाय, दुबळ्यांतल्या दुबळ्या भुरग्यांक शिकपांत कुमक करूंक जाय, तुमी म्हाका संपर्क करचो. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन ऑस्टिन डी अल्मेडा बेंगलोर तावन, ब्लेसिटा मस्कुरेनस बेळवाय तावन, डेनिस फर्नांडिस गुंडीहोळा होन्नावर तावन, डेसी बुकिल्लो मँगलोर तावन, डेनिस फर्नांडिस होन्नावर तावन, हिल्डा मतायस अंधेरी मुंबई तावन, तेरेजा फर्नांडिस मुंबई आतां हाँगकाँग तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. मार्सेल गुन्साल्वीस पुत्तूर देवदीन चल्ले हाका सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. मोगचेनो, ह्याच आयतारा दीस आमी बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर कार्मेल सायबिणीचे फेस्त आचरण करता. फेस्ताची डेट जुलैची 16 तारीख. तो दीस मंगळारा येता. लोकांक तो हप्त्या मदलो दीस देखून फेस्तांत भाग घेवंक कस जाता. त्या देखून आमी हे फेस्त आयतारा दीस संभ्रमता. सकाळींच्या 6 वरार, त्या उपरांत 7:30 वरार 2 मिसां आसतली आयतारा सकाळी. आनी फेस्ताचे विशेष मीस सांजेर 6 वरार आसतले आयतारा दीस सांजेर 6 वरार. आनी ह्या 3 मिसा वेळार आमी कार्मेल सायबिणीची बेंतीण वांटतले. इंग्लिशांत हे फेस्ताचे मीस आयच्या दिसा म्हळ्यार सोनवारा सांजेर 6 वरार आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्ताक आमी मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें दिता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.